Welcome back to Ingwa News. Social worker Gajanan Tilve and his friends spotted illegal hill cutting during an evening walk in Anjuna and alerted the flying squad. However, officials reportedly refused to act after 6 p.m. Later, Anjuna Comunidad members and local police visited the site for inspection. आम्ही येयलो तेन्ना पळय आमचे सगळी काजी आनी झाडां पळय हांगासर JCB येवन सगळी आमची हांगासर रस्तो केला, सगळी झाडां मारून उडयल्या, व्हडलीं व्हडलीं झाडां. आनी मेन म्हळ्यार ह्यो काजी आमच्या दोंगराचेर आमचे हांगासर आदी काजी कोत्ताले लायताले आनी त्योच आयज आमी उलयता तेका सायडीन काजवाची फेस्तां बी करपाक एके सायडीन गव्हर्मेंट एनकरेज करता आनी एके सायडीन आमचे पळय हे येवन भायले कोण येवन हे कोण पॅरोनामा हार्वेस्ट म्हणून तेंची ही येयलेली JCB तो ड्रायव्हरान सांगला आमकां आपूण पॅरोनामाचो म्हणून. आनी तेणीन पळय कितें केलां सगळें डिस्ट्रक्शन करून उडयलां, सगळ्यो काजी बिजी आमची बोऱ्यो त्यो जांबडी बिमडी सगळ्यो उडयल्या, मोडून आमच्यो सगळ्यो घातल्या व्हडलीं झाडां. आनी हेजेर मातसो हें करचें गव्हर्मेंटान कितें तरी एक्शन घेवचें आनी आमकां हेल्प करचो कम्युनिटीकूय. आमचो कम्युनिटीचो जागो आमचो फूल. पुलिसांक इन्फॉर्म केल्लो तुमी हे इन्सिडंट? पुलिसांक आतां इन्फॉर्म केल्या, पुलीस येयल्यात आतां. ते येवन ते हे करतले सगळ्याक आमचे येवन झाडां फोटो बी काडून गेल्यात तेजे. आतां पळय आमी लिगल एक्शन आमी घेतले आमच्या वयल्यातल्यान, कम्युनिटीच्या वयल्यातल्यान आमी हे करतले आनी आमी वयतले कोर्टाक हे व्हरतले, आमी वयर व्हरतले आमी आमचें डिस्ट्रक्शन जालां तें अंजुनचें. ओके सर, थँक्यू. आज सांजचे अरावंड 5:30 सुमार रेग्युलरली आमी हांगा वॉकाक येतात. हो आमचो अंजुना हिल आसा, थंय सर्वे नंबर 12-0 आनी वॉकाक येता आसतना आमच्या अशें लक्षान येयलें की खंय तरी JCBचें काम चालू आसा. आनी जेन्ना आमी भितर बारीक पळोवपाक गेले थंय खंय तरी हिल कटींग चालू आसली आनी खूब प्रमाणान झाडां मारप चालू आसा. जेन्ना आमी थंय विचारपाक गेले JCB वाल्याक तर ताका कांयच खबर ना. तो खंय तरी आमकां पळोवन आबूज जालो आनी हांगा रेंज नासल्या कारणान खंय तरी आमकां मातशें फुडें वयचें पडलें आनी त्या टायमान ती JCB हांगाच्यान गेली. आतां हें सगळें चालू आसतना आमी फ्लायींग स्क्वॉड जो ह्या गव्हर्मेंटान एक फ्लायींग स्क्वॉड अपॉयंट केला जेन्ना असली इलिगॅलिटीज चालू आसता, हिल कटींग चालू आसता तेन्ना तांकां फोन करा म्हणून आमकां खुबशे फावटी सांगलें गेलें वयता. खंय तरी आज आमी जेन्ना फोन मारलो तेन्ना आतां टायम तुमी पळोवंक शकता, इट इज ऑलरेडी अरावंड 7:30. आमकां त्या फ्लायींग स्क्वॉडांचो रिस्पॉन्ड येयलो की 6 आमची ड्युटी सोंपता म्हणून. खंय तरी अशें जालां की 6च्या मागीर फ्लायींग स्क्वॉड खंय तरी स्लिपींग स्क्वॉड जालो आसा आनी ताका लागून आमी ह्या मागीर आमकां अंजुना PIक आमकां सांगचें पडलें. तेणें आपलें सहकार्य करून आपली टीम हांगा धाडलेली आसा. तेंचे ऑलरेडी ऑफिसर्स हांगा पुलीस पावल्ले आसा आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी ह्या जाग्यान कितें चल्लां, खंय तरी खुबशीं झाडां मारप जाल्लीं आसा, कांय प्रमाणान हिल कटींग जाल्ली आसा, हेची नोंद आमी गांवच्या लोकांनी आमचे जे ऑफिशियल्स आहा तेंच्या कडेन तुमच्या माध्यमांतल्यान पावोवपाची गरज आसा. खंय तरी आज आमचे जे गांवचे दोंगर आहा ते वाचोवपाची गरज आहा. आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना, बट डेव्हलपमेंट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ एनवायरमेंट. आनी जेन्ना आमी खुबशा आमच्या मित्रांक विचारलें की ह्या प्रॉपर्टीचे एक्झॅक्ट कितें, तर अशें आमकां कळ्ळें की ही प्रॉपर्टी इज सर्वे नंबर 12-0 आनी पॅनोरमा हार्वेस्टिंग कॉपरेटीव सोसायटी ह्या सोसायटीच्या नांवार ही प्रॉपर्टी आहा. खंय तरी खूब वर्सां फाटीं कसलो तरी एक घोळ जावन ही प्रॉपर्टी ह्या लोकांच्या हातीन पावल्ली आसा आनी ही प्रॉपर्टी 18K लागला. आनी जेन्ना खंयच्याय प्रॉपर्टीक 18K लागता तेन्ना ती प्रॉपर्टी फुडें विकपाक मेळना आनी एग्रीकल्चर सोडून तेजेर आनी कसलीच एक्टिविटी करपाक मेळना. अशें आसतना खंयच्या तरी बिल्डरान आज ही प्रॉपर्टी घेतलेली आसा म्हणून आमच्या लक्षान येयलां. हांव मागता ह्या सरकारा कडेन की ह्या गोश्टीन तेंच्यांनी लक्ष घालपाची गरज आसा. खंय तरी आमचे थोडे 4 दोंगर उरले आज अंजुना, ते खंय वाचोवपाची गरज आसा. आनी जर गांवचे लोक एकठांय रावना जाल्यार हे दोंगर जे 4 उरले आमचे ते सोंपोन वयतले. आमी एक अपेक्षा करता की जे ब्युरोक्रेसी आहा, एडमिनिस्ट्रेशन आहा, तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करचो. पूण आज आमचे अशें लक्षान येयलें की जेन्ना आमी 5:30 संक सुमार तांकां फोन मारता, हांवें कंटिन्युअसली 7-8 फावटी फ्लायींग स्क्वॉडाच्या नंबराचेर फोन मारलो, कोणूच रिस्पॉन्ड करिना. तो सांगता की सर्वेयर ना, हो ना, तो ना, 9 ते 6 आमची ड्युटी, 6च्या मागीर कोण आसता ड्युटीर कांयच खबर ना. आनी जेन्ना तूं ऑनलायन पळयता ते म्हणटा की 24/7 सर्वेलन्स म्हणटा. सो हेजेर खंय तरी डिपार्टमेंट, म्हाका दिसता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंडर हे येता, तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें पडटलें. खंय तरी एक डेडिकेटेड टीम हांगा, खंय तरी अशें जालां की मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर फक्त ऑफिसांनी बसून आपल्यो खुर्च्यो तापयता, जेन्ना खरेंच गरज फिल्डार आहा तेन्ना कोण पावना. हांव एक थँक्यू म्हणटा आमच्या अंजुना PIक, तेणें आपली टीम हांगा धाडली आनी जो पंचनामा जावपाक जाय तो जाल्लो आसा. थँक्यू.